मडगांवच्या एचजीपीडीए मार्केटांत दिसान दीस कोयराचो प्रश्न वाडत आसा. उजरायिल्ल्या नुस्त्याची खवळां, बोडकां बॉक्सांनी भरून उक्त्या सुवातेर उडयल्ली आसात. ह्या सगळ्या प्रकाराचेर थळाव्यांनी नाराजी उक्तायल्या आनी बेगोबेग ह्या कोयराचो विलो लावपाची मागणी थळाव्यांनी संबंदीत अधिकाऱ्या कडेन केल्या. I noticed that there's all this garbage, all this garbage from the retail market and the fish cutters. They're throwing this garbage here and making a nuisance. I request the HGPD chairperson, Mr. Darji, and the member secretary, Mr. Ali, to take concerned action against this. And I also request the fish cutters, not to throw all these things. Our honorable MLA, Mr. Vijay Sardesai, had taken a drive of cleaning this place and cleaning this fish market and keeping this as a clean market. But today we noticed that all this garbage has been thrown. He has taken this just 15 days prior to this. And today we noticed that all this garbage is there. So my appeal to the chairperson to the SGPD to please clean this and keep this place clean. परतून थंयच गार्बेज उडयता ते हे मेंटेनन्स ना हेका मेन म्हणजे पीडीएन हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. बाबा हें उडयता कित्याक भितर उडयलें म्हणून काडटा, मागीर कुत्रे येता, कावळे येता, ते काडटा आनी सगळें सेपरेट जाता, सगळें हळशीक जाता, लोकांक त्रास, सगळ्यांक त्रास हे. सो पीडीएन हेजेर मातशें तरी एक्शन घेवपाक जाय, मेंटेनन्स दवरपाचें, कशें तरी हेजेर उपाय काडपाक जाय पीडीएन. म्युन्सिपालिटी फेल जाला अशें दिसना तुमकां? टायम टू टायम लिफ्ट करना म्हणून? हय, टायम टू टायम करीत ना म्युन्सिपालिटी. हांव सीओकूय सांगता, सीओ आतां न्यू चार्ज घेतला सीओन, सीओन तरी मातशें हेजेर आतां एक्शन घेवपाची बाबा. कित्याक तुवें तो रिकॉर्डिंग काडलें, कितल्या कितल्या टायमार येवन तेणी आतां काय हें येलें, तें ते ड्राय वेस्ट आशिल्लें तें येलां तें तुका खबर आसतलें. आतां 12 जालीं, 12क आतां तेणी येवन ड्राय वेस्ट व्हेलें. आतां तेज्या पयलीं कितलें हें हांगा उरता आनी कितले त्रास जाता लोकांक. आनी सगळें ते मेन म्हणटा उडयता की ते सुणे येवन ते सगळे पिशवे काडटा, हें काडटा, सगळें सेपरेट करता आनी ते चड सामकें रोडार पडटा, सगळें हळशीक जाता. आयज जेन्ना आमी बाजारांत येता तेन्ना we सी हांगा हर तरेचे लोक येतात. People from full of South Goa come to this market. Basically मार्केटान येता तेन्ना खरेदी घेता, नुस्त्याक येता. That side we have a vegetable fruit market on the just मार्केटा सायडीनूच. तो रस्त्या सायडीन पयलें मरे आख्खी घाण आसता. आतां जे धंदेकार करता आनी जे आमी पब्लीक जे हांगा येता, this is not good for both धंदेकार आनी पब्लिकांकूच. ऑथॉरिटी जे आहा हांगा, this is the SPDA market आनी मार्केटान भितर जे एक waste collection, monitoring, cleaning of the market एक फिक्स टायप असो पॅटर्न तरी आसपाक जाय. आनी समज एसपीडीए कडेन जायना in house, they should at least nominate a contractor and give it on contract basis where some cleaning तरी जाता मार्केटान. आयज पासून आमची 2 एक वर्सां जाली ही कमिटी, चेअरमॅन, मेंबर सेक्रेटरी कोणूच सांगल्यार कांय खबर घेयना आनी लोकांक कंप्लेन बी दिल्यार कॉलच करता. हाची ही मिस्टेक जावन आसा गव्हर्मेंटाची. गव्हर्मेंट मडगांव बी जाता तें वास्कोकारांक कळना. वास्कोचो चेअरमॅन दवरला तेणी, पणजेचो एमएस दवरला तेणी, मडगांवकारांक त्रास करून दवरला तेणी. हांव म्हणटा कितें, गव्हर्मेंटान मडगांवचो एमएस दवरचो आनी चेअरमॅन दवरचो. जी त्रास कोणाक पळय मडगांवां जाता ती तांकां कळटा, म्हायती आसता. तांकां म्हायती ना. ते पूण येता एक वर, 2 वरां, 3 वरां बसता घर ऑफिसान, परते वास्को वयता. आमकां प्रॉब्लेम जाता. आमी मडगांव काम करता. तुमी चोयलां आसतलें आयज मार्केट कसो जालो तो. हेजी परिस्थिती जावपाक अशें हें कारण कितें, तेणी चेअरमॅन बी मडगांवचो दवरचो, एमएस बी मडगांवचो दवरचो. कित्याक कोणाक पळय त्रास जाता ते कोणाक, हेंकां त्रास जाता ते कोणाक. आनी प्लस तो गार्बेज पयली आसतली तुमी, थिंगा वास येता, लोक नाकाक धरून वयता. उडोवन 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 आतां ती गार्बेज रस्त्यार पावल्या. कितें तेजी ती एमएस खबर करना आनी चेअरमॅन बी खबर करना.